युनायटेड ट्रायबल असोसिएशन हांच्या 20व्या ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तात हमच्या बरोबर सगळ्यात पहिल्यात पहिली हांव कटमगाळ दादा हांका नमन करता, फोण्या महालातल्या सगळ्या देवदेवतांक नमन करता। हमच्या मदीं आसात उटा संस्थेचे निमंत्रक म्हणजे मित्र आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर बाब गोविंद गावडे, युरे आल्लेमांव येवंक ना दिसता म्हाका। ह्याच बरोबर ह्या संस्थेचे संस्थापक आणि अध्यक्ष बाब प्रकाश वेळीप, आता ह्या संस्थेचे अध्यक्ष बाब गोकुळदास, व्यासपीठाचेर आशिल्ले आतोन गांवकर आमचे आमदार, त्याच बरोबर वासू मेघगांवकार माजी आमदार, व्यासपीठाचेर आशिल्ले उठा ह्या संस्थेचे बाकीचे सगळे पदाधिकारी, सकयल बशिल्ले म्हजे आदिवासी भाव आनी भयणांनो, इतर समाजातल्या तांकां सपोर्ट दिवपा खातीर ह्या कार्यक्रमांक खास करून उपस्थित आशिल्ल्या म्हज्या सगळ्या मोगाळ भाव आनी भयणांनो, पत्रकार भाव आनी भयणांनो, सगळ्यात पयल्यात पयलीं 20 वर्सां हाचो इतिहास तुमच्या मुखार तांच्यांनी आक्रोश ह्या फिल्मांतल्यान दवरलो, त्याच बरोबर बाकीचे ह्या पुराय म्हणजे 20 वर्सांक कशा पद्दतीन आदिवासी समाजाक आपल्या हक्क आनी न्याय हाज्या खातीर झगडचो पडलो हें सगळ्यांच्या भाषणांतल्यान तुमच्या मुखार आसा। आमच्या मदीं ह्या कार्यक्रमाक येवन गेल्ले आमचे फगन सिंग कुलास्ते, जे फॉर्मर युनियन मिनिस्टर आनी आतांचे MP, हे ह्या कार्यक्रमांक खास करून म्हणजे उटाच्या आफोवण्या वयल्या हांगासर आयले, तांचेंय भाशण तुमच्या मुखार जाल्लें। हांव वदळच्यान 5 वरां पासून आतां पर्यंत हो कार्यक्रम बारकायेन पळयतां। हांव प्रत्येकाचें भाशणूय आयकतालो आनी प्रत्येकाच्यो मागण्यो, आनी सगळ्यांत शेवटी म्हणजे म्हाज्या मुखार तुमी एक 12 मागण्यांचें पत्रक दवरलें। तुमी ह्या समाजाच्या वतीन बाब ॲडवोकेट यतीश हाका तुमी तुमचो आदिवासी भोवमान होय पुरस्कार दिलो, हांव ताजोय बी खरोखरूच अभिनंदन करता। आपल्या समाजा खातीर इतर समाजांतलो एखादो जर तरणाटो आपल्या बरोबर वावुरता आसत जाल्यार ताजोय भोवमान करपाचें काम केलें, ताजेय हांव खूब खूब अभिनंदन करता। हें सगळें सांगता आसतना हांव बिरसा मुंडाजी हांकां याद करता। तांची जयंती येता त्या 15 तारखेच्या निमित्तान आसा आनी सरकार गेल्या येता त्या 15 तारखेक बिरसा मुंडाजी हांची जयंती ही आमी सेलेब्रेट करीत आसा। मुद्दामून बाब प्रकाश वेळीप हांच्यांनी स्वर्गीस्त अटल बिहारी वाजपेयीजी आनी मनोहरभाई पर्रीकर ह्या दोनूय भारतीय जनता पार्टीच्या नेत्यांक याद केले। 2003 तुमकां ट्रायबल स्टेटस मेळ्ळो, खरें म्हटल्यार गोंय मुक्त जावन 60 वर्सां पुराय जालीं आनी तब्बल 40 वर्सां म्हज्या आदिवासी भाव आनी भयणींक ह्या आदिवासी समाजाचो स्टेटस मेळपा खातीर झगडचें पडलें। ह्या भागांतले सगळे नेते म्हाका दिसता हो स्टेटस मेळपा खातीर सातत्यात म्हणजे तांच्यांनी संघर्श केलो, एक साथ बरोबर रावले, म्हणून तर भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराच्या कार्यकाळांत केंद्रात आनी राज्यात आसतना तांकां आदिवासी हो स्टेटस हो त्या वेळार मेळून गेलो। पण फक्त स्टेटस मेळून जावचें ना, तो स्टेटस मेळ्ळ्या उपरांत तांच्यो मागण्योय पुराय मान्य जावपाक जाय आसलो। स्टेटस हें फक्त एक सर्टिफिकेट न्ही, पत्रक न्ही, तें पत्रक मेळ्ळ्या उपरांत जो खरो आदिवासी भाव आमी आयजुनूय पळयता की जे खरे मागासलेले आसात, खरे जे डोंगर डाईन रावतात, गांवांत रावतात, तांकां तांचो जर आमी म्हणटा की तांचो जर लिवींग ऑफ स्टँडर्ड जर हाय जातलो आसत जाल्यार ह्यो सगळ्यो मागण्यो तांच्या पर्यंत पावपाक जाय आशिल्लो। आनी तुमच्या समाजातले युवक आनी नेते ताच्या खातीर सातत्यात प्रयत्न करताले। 2003 पासून ते 2009 पर्यंत 2012 पर्यंत सातत्यात तुमकां झगडचें पडलें। स्वर्गेस्त मंगेश वेळीप आनी मंगेश गांवकर आनी बाप वेळीप हाका ताका देहांत म्हणजे आमी म्हणटा आपलें बलिदान दिवचें पडलें। दिलीप वेळीप हाका बलिदान दिवचें पडलें। बट ताचें बलिदान हें सातत्यात समाजांतल्या सगळ्या तरणाट्यांक हें याद उरप गरजेचें आसा, कारण तांच्याच बलिदानांतल्यान खरें तर म्हणजे आमी म्हणटा की ह्या समाजांतल्यो उरलेल्यो मागण्यो ह्यो तेज्या उपरांतचें सरकार म्हणजे जी कंटिन्युअसली सरकारां आयल्या ताका तुमी तुमच्या हक्कान, आमी जशें म्हणटा की आमकां वगीत कोणी दिवं ना तर आमी आमचो रायट हो मेळयला आनी ताच्या खातीर आमी झगडल्या, त्या खातीर आमी झुजल्या, त्या खातीर आमी घडये कदाचीत आमच्यातल्या 2 तरणाट्यांनी बलिदान दिल्या, आमकां बंदखणींत रावचें पडलें। हें काम समाजांतल्या सगळ्या लोकांनी एकत्र रावन तुमी केलें। हो समाज एकत्र रावप, हो समाजा मदीं फूट पडची न्ही, हें म्हजें वैयक्तीक मत आसा।
हाँ सतत्यान तेजा खाती सदोदीत प्रयत्न ही करीत आसा। गोय राज्याचो मुख्यमंत्री म्हणून गोयची उदरगत पळयता आसतना आमी म्हणटा की सातत्यात वो समाज खूब फुडें वचपाची गरज आसा आणि वो समाज जर फुडें वयतलो आसत जाल्यार या समाजाची एकी म्हणजे जी 2003-2004 जी तळमळ आशिल्ली आणि ज्यो मागण्यो मेळोवपा खातीर सगळे एकत्र रित्या फुडें वयताले तीच एकी त्याच पद्दतीन आसप हें गरजेचें आसा। आमी एकसंध रावप एकसाथ रावप हाज्या बरोबर जाल्यार आमकां सगळें जाता तितके बेगीन मेळपाक शकता। हांव आयजूनय बी ह्या व्यासपीठाच्या वयल्यान परत एकदां आव्हान करता की समाजातल्या सगळ्या नेत्यांनी आयदर उठा ह्या संघटनेच्या अंतर्गत असतले या झेंड्याच्या सकयल एकत्र येऊन आपल्या समाजाच्या उन्नती खातीर सातत्यात वावुरचे आणि ती काळाची गरज असा ती समाजाची गरज असा। हांवे कित्याक सांगता तर 2009 तो इन्सिडन्स म्हणजे म्हाका याद असा हांवेनय पळयला आणि त्याच्या उपरांत ह्यो सगळ्यो समाजातले प्रत्येक युवक समाजातले प्रत्येक तरणाटे कशा पद्धतीन झगडले आणि तुम्ही तुमचा न्याय मिळवून घेतलो। 2012 खऱ्या अर्थात नव्या पर्वाक सुरवात झाली। 2012 पासून हांव स्वतः आमदार झालो आणि 2012 पासून 2024 पर्यंत हे हांव स्वतःहून लागच्यात पळयता की वेगवेगळ्यो मागण्यो ह्यो सातत्यात मेळत गेल्यो। बट तरी सुद्धा आज तुम्ही माझ्या मुखार 12 मागण्याचे पत्रक जे माझ्या मुखार दवरला हे ॲक्च्युली तसे पळोवंक वचत जाल्यार माझ्या तकलेत भाषण वेगळेंच आशिल्ले पण तुमच्या 12 मागण्याचे पत्रक दिल्या उपरांत म्हाका त्या 12 मागण्याचेर उलोवप हेंय तितके गरजेचे आसा। ताकाच लागून हांव थोडोसो म्हणजे म्हज्या सरकाराच्या कार्यकाळांत फाटल्या 5 वर्सांच्या कार्यकाळांत खंयसरूच एकाय म्हणजे आमच्या अनुसुचीत जाती आणि जमाती हांच्या मध्ये अन्याय जावचो न्ही ही हांव बारकायेन काळजी घेतला। बाब गोविंद हाकाय खबर आसा, बाब आंदोन हाकाय खबर आसा, खुद्द आमचे एसटी कॉर्पोरेशनचे अध्यक्ष बाब वासुमेंद गांवकार आणि बाब प्रकाश वेळीप जे एसटी कमिशनचे अध्यक्ष म्हज्याच ह्या कार्यकाळांत आशिल्ले त्यांकाय खबर आसा। सातत्यात वेगवेगळ्या पद्धतीत आपल्या सगळ्या बांधवा खातीर वेगवेगळ्यो गजाली मेळपाक जाय, तुम्ही प्रयत्न करता। म्हज्या मुखार जेन्ना जेन्ना ह्यो गजाली येतात तेन्ना तेन्ना त्यो सातत्यात सोडोवपाचोय हांवें प्रयत्न केला, सोडयल्याय, बट सगळ्यो सुटल्या अशें हांव म्हणना, सगळ्यो सुटल्या अशें हांव केन्ना म्हणचोय ना, कारण जर सगळ्यो सुटलेल्यो जाल्यार तुमकां 12 मागण्याचें पत्रक म्हज्या मुखार दवरचें पडचें नाशिल्लें। कारण गेली 50 वर्सांचो बॅकलॉग आसतलो, 40 वर्सांचो बॅकलॉग आसतलो, तो 4 वर्सांनी आनी 5 वर्सांनी सुटचो ना, ताका थोडोसो वेळ लागतलो। आनी वेळ लागता आसतना ताज्या खातीर वेगवेगळ्यो गजाली आसतल्यो, पण एक गजाल निश्चीत आसा म्हज्या सरकाराच्या कार्यकाळांत तुम्ही मागलेल्या मागण्या पैकी पहिली मागणी जे पॉलिटिकल रिजर्वेशन्स आयज पर्यंत बऱ्याच जाणांनी राजकीय ठरावाचेर ठराव घेतले आसतले, भाषणां केली आसतली, पण विषय जर वो फॉलोअप करून कॅबिनेटात केंद्रातल्या डिसिजन घेवपाक जर कोणी राहिले आसत जाल्यार ते म्हज्याच सरकारान राहिले आणि म्हज्या बरोबर आसतले म्हज्या कॅबिनेटातले सगळे वांगडी आसतले जे सातत्यात त्याचो पाठपुरावो करतालो। आरे कॅबिनेटातले डिसिजन घेतल्या उपरांत सुद्दां काही नेत्यांनी सांगले ते बेश्टेच दाखोवपा खातीर लोकसभेच्या निवडणुके खातीर तुमकां घेतला, आमकां फटींग उलोवपाची संवय ना। अरे हे मोदीजीची गॅरंटी आसा, हांव परत ह्या पेजीर उल्लेख करता, म्हाका राजकीय हांगासर विशय हाडपाचो नाशिल्लो, पण हांवें हे मुद्दाम इतक्याच खातीर हाडलें। नो डाऊट तुमी सांगला 27 पर्यंत म्हणजे म्हज्या सरकारा कडल्यान ज्यो गजाली जावपाक जाय आशिल्ल्यो, गोंय सरकारा कडल्यान ज्यो गजाली फुडें वचपाक जाय आशिल्ल्यो, पॉलिटिकल रेजोल्युशन जे आमी पास करून विधानसभेंतल्यान कॅबिनेटांतल्यान पास करून घेवन आसतलो हाजो कंटिन्युअसली फॉलोअप हांव आसतलो, म्हज्या बरोबर गोविंद गावडे आसतलो, स्पीकर बाब रमेश तवडकर आसतलो, गणेश गांवकर आसतलो, आंतोन आसतलो, हे सगळे म्हज्या कडेन कंटिन्युअसली हो विशय फॉलोअप करतालो। कॅबिनेटांतल्यान पास करून घेतल्या उपरांत येता त्या फाटल्या अधिवेशनाक खरें जावपाचें, बट फाटलें लोकसभेचें अधिवेशन बेगीन सोंपलें म्हणून उरलें, बट ह्या लोकसभेच्या हातूंतल्यान तो रेजोल्युशनूय थंयसर पास जातलें आनी ताज्याय फुडें जाता तितको फॉलोअप करून तुमी जी मागणी मागल्या की 2027 पर्यंत रिजर्वेशन दिवपाचें, म्हाजो पुराय प्रयत्न आसतलो की 2027 पर्यंत तुमकां रिजर्वेशन मेळचो हाज्याच खातीर आसतलो। आमी पळयता की तुमी हें सगळें सांगता आसतना तुमचें दुसरें रेजोल्युशन जें सांगलां इट इज एन सब डिविजन सब कॅटेगरायजेशन्स हो विशय आजून तरी गोंयांत आजून आमी घेवंक ना आनी म्हाका दिसता ज्या पद्दतीन स्वता जेन्ना गोविंद गावडे म्हज्या कॅबिनेटांत आसा प्रत्येक निर्णय ह्या बाबतींतलो हो तुमकां विश्वासान घेवनूच घेतले, हातूंत आमकां समाजाच्या बाबतींत खंयसरूच
ढवळा ढवळ करपाची गरज ना, कारण समाजाची उन्नती म्हणजे आदिवासी समाजातले सगळ्या लोकांची उन्नती जावप हाज्याच खातीर सातत्यात आम्ही काम करीत असा। तसे पळोव वचत जाल्यार तिसरो विषय जो मांडला वो तुम्ही टेक्निकल मांडला, वो थोडासो लीगल मांडला। म्हणून जो पर्यंत लीगल हांवें सांगला हांव जें उलयतां तें हांव करतां, हांव वगीच उलयना, तुम्ही जो विषय मांडला वो थोडासो लीगल मांडलेलो आसा, जो पर्यंत ताजेर लीगल ओपिनियन येवचें ना तो पर्यंत तिसऱ्या विशयाचेर हांव आत्तां उलोवपाक शकना। तुम्ही चवथ्या विशयाचेर जेन्ना उलयला की पोजिशनान आसलेली लँड सातत्यात आमचें सरकार आयदर तो कूळ मुणकाराच्या अंतर्गत आसुनी किंवा तुमच्या एफ आर ए फॉरेस्ट रायट एक्टाच्या अंतर्गत आसुनी, फॉरेस्ट रायट एक्टाच्या अंतर्गत पयले फावटी जर जमनी दिवपाक सुरवात जाल्यो आसत जाल्यार त्यो म्हज्याच सरकाराच्या कार्यकाळांत सुरवात जाल्यो। 10,000 आशिल्ल्यो 10,000 ज्यो क्लेम्स आतां पर्यंत जाल्या 2,500 क्लेम्स आमी सेटल करपाक पावल्या। उरलेलेय क्लेम्स तुमच्या सगळ्यांचे पंचायती पासून त्या सगळ्या पर्यंत जर सहकार्य लागले जाल्यार तेय बी फॉरेस्ट रायट एक्ट आणि लँड इन द पोजेशन ह्या कूळ मुणकाराच्या अंतर्गत आसतले हे सगळे रायट्स आमी दिवपाक शकतले। म्हाका दिसता म्हणजे तुम्ही बाकीचो जो गव्हर्मेंट नोकरी आणि ट्रायबल सब प्लॅन असे हे दोन विषय आणि इन्क्लुडिंग द प्रोमोशन्स हे जे विषय मांडल्या हे सातत्यात माझे सरकार तुम्ही या फावटीचो जर बजेट काढून पळयलो जाल्यार तुम्ही प्रत्येक बजेट म्हणजे प्रत्येक डिपार्टमेंट हातूंतल्यान 12% हे त्या पर्टिक्युलरली ट्रायबल सब प्लॅनांक दवरल्या। खरें पळोवंक वचत जाल्यार आमी ॲक्च्युली ट्रायबल कम्युनिटी आणि ट्रायबल एरियेन 12%च्याय पेक्षा चड पैसे मोडटा काही खात्यांनी, ते फक्त थंयसर आतापर्यंत म्हणजे ॲक्च्युली बजेट हेडाचेर दाखयनाशिल्ले, बट तुम्ही ह्या फावटीचो बजेट काढून पळयात 12% पैसे हे प्रत्येक खात्यात ट्रायबल सप्लायनांक दवरल्या आणि तेजो डिमा म्हणजे स्पेशली म्हणजे प्रोविजन करता असताना ते पैसे स्पेंड जावपाक जाय हे त्या खात्या खातीर इन्स्ट्रक्शनूय आसा ते करचे म्हणून म्हाका दिसता। ताज्या उपरांत ट्रायबल भवन हांवें सांगपाची गरज ना, ट्रायबल भवनाच्या जागेचेर केस कोणी घातली आणि कोणी आडमेळे हाडले हे तुमच्या लिडरांकूय खबर आसा, फुडें बसले तेंकाय खबर आसा, फाटल्यान बसल्या तेंकाय खबर आसा। ट्रायबल भवन बांदपाचे फंड प्रोविजना पासून ही सगळे प्रोविजन हे सातत्यात जे दिसा जर हांव म्हाका खंय तरी आडमेळे धोरण हाडपाचे आसले जाल्यार हांव फावंडेशन स्टोन घालुकूच येवचो नाशिल्लो, ज्या अर्थी हांवें फावंडेशन स्टोन घातला म्हाका ट्रायबल भवन पुराय करपाचे आसा, बट ते 2026 जावचे ना 2027 जातले हे हांव ठामपणे सांगू शकता। कारण हांवें मगीत म्हटलें तुमी 26 रोखडेच कर म्हटलें म्हणून जावचें ना, ताजो प्रोसेस आत्तां नव्यान सुरवात केला, तो कंप्लीट करपा खातीर मिनिमम टू मिनिमम आमकां 2 वर्सां तरी लागतली, बट ट्रायबल भवन हे पुराय करपा खातीर म्हजे सरकार म्हणजे पुराय रित्या प्रयत्न करीत आसा करतले हाजें हांव आश्वासन दिता। म्हणजे सपोर्ट प्रायज आणि MSP हे दोनूय विषय आमी सातत्यात हे फक्त आमच्या ट्रायबल भावा खातीर नासून तर शेतकऱ्याच्या आमच्या गोंयातल्या शेतकरी आणि कष्टकरी या पुराय सगळ्या समाजातल्या लोकां खातीर आसा। त्याती मिनिमम सपोर्ट प्रायज आणि बाकीच्यो आम्ही ज्यो सबसिडीज दिता ह्यो गोंयातल्या सगळ्या लोकां खातीर आयज पर्यंत म्हणजे इन्फ्लेशन रेट धरून आमी हो विषय सदोदीत म्हणजे कंपॅरिजन विथ द अदर स्टेट जर तुम्ही पळयशे आसत जाल्यार गोंयांत जायत्या मोठ्या प्रमाणात मिनिमम सपोर्ट प्रायज आसतलो, सबसिडी आसतलो, हो सदोदीत आमच्या सरकारान दिला, हाज्याय फुडें आमी दितले हे हांव तुमकां 100% सांगता। तिसरी गजाल फक्त इतकेंच सांगता आसतना सोंपोवच्या पयलीं मुद्दामून उल्लेख करता तो बाबासाहेब आंबेडकरांच्या संविधानाचो। बऱ्याच जाणांनी बाबासाहेब आंबेडकराचे संविधान हे आमी खंय तरी बदलूंक सोदता, बाबासाहेब आंबेडकराच्या संविधानान आमी खंय तरी म्हणजे अमेंडमेंट हाडूंक सोदता। आरे याद करात 1971-1972 ज्या संविधानाचो खऱ्या अर्थात अपमान जर कोणी केलो आसत जाल्यार त्या वेळारच्या प्रधानमंत्री जी इंदिरा गांधी आशिल्ली तिणी केलो। म्हाका पॉलिटिकल भाशण करपाचें ना, आमकां हे संविधान जे आसा बाबासाहेब आंबेडकरांचे संविधान ज्या संविधानांत प्रत्येक समाजाक जो रायट दिला तो आतां न्ही फुडलो चंद्र सूर्य असे पर्यंत आसतलो हे म्हजें उतर आसा। भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारात सदोदीत सातत्यान आमकां संविधान हे सर्वोपरी आसा, ह्या संविधानाच्या आधाराचेर देश चलता, ह्या संविधानाच्या आधाराचेर राज्य चलता, यानी हे संविधान जे आसा हे आमच्या खातीर सर्वतोपरी आसा। हे संविधानांत केन्नाच बदल जावचो ना, कारण लोकांक फुटोवपाचे प्रयत्न बरेच जाण करीत आसात, हातांत संविधान घेवन भोंवले म्हणून जावचें ना।
आणि ते संविधान जे असा हे आमका त्या संविधानाच्या आधाराचेरूच राज्य चलोवपाचे असा ते संविधान आमका पूजनीय असा म्हणून सांगता हांव कारण बाकी सगळे राईट्स आमचे आदिवासी भाव आणि भयणीचे राईट्स हे 100% राईट्स हे संविधानात दिल्याप्रमाणे सातत्यात तुमका मेळटले हे सोडून हांव परत फुडें वयता आसतना सांगता म्हज्या सरकारात पयले फावटी ट्रायबल रिसर्च इन्स्टिट्यूट गोंयांत जर सुरवात केलें आसत जाल्यार तें म्हज्याच सरकारात सुरवात केलें आमच्या सांगे हांगासर जे ट्रायबल रिसर्च इन्स्टिट्यूट ज्याच्या मार्फत आमच्या ट्रायबल भागातलो रिसर्च जावप गरजेचें आसा आमच्या ट्रायबल भागातली संस्कृती आसतली मागीर ती खाद्य संस्कृती आसतली कल्चर आसतलो किंवा आतां तुमी ज्या पद्दतीचो इतिहास नोंद केलो त्या पद्दतीचो इतिहास नोंद करपा खातीर ट्रायबल रिसर्च इन्स्टिट्यूट ह्या इन्स्टिट्युशनाचो तुमी उपयोग करात ह्या इन्स्टिट्युशनाच्या वतीन अजूनय बी समाजात खूप मोठो बदल घडून हाडूं शकता केंद्र सरकार आणि राज्य सरकार माननीय मोदीजीत ट्रायबल रिसर्च इन्स्टिट्यूट हाज्या खातीर फंड्स प्रोविजनी केल्ले आसा तुमच्यातल्या तरणाट्यांनी तरुणींनी फुडें येवचे आणि ह्या ट्रायबल रिसर्च इन्स्टिट्युशनाचो पुराय समाजा खातीर सातत्यात उपयोग करचो म्हज्या सरकारात ट्रायबल म्युझियम वेगळो जावचो त्या खातीर हांगाच ह्या फर्मागुडीचेर तोय म्युझियम बांदपाक सुरवात केला कालांतरात आमच्या मदीं आशिले जशें आमी म्हणटा की आयज आमचे ट्रायबल रायट्स मेळोवपा खातीर झगडले ते गोंयच्या मुक्ती लढ्यातूय बी ते वावुरले अशे जे ट्रायबल्स आसतले हेय खंय तरी ह्या म्युझियमांत ते बी त्यांचो आणि त्या म्युझियमाच्या बरोबर आमची पुराय संस्कृती त्या पुस्तकाच्या हातूंतल्यान तुम्ही वेगवेगळी संस्कृती आपली दाखयल्या त्याय म्युझियमांत ती संस्कृती येवप हे गरजेचे आसा आणि ते येतले हे जी म्हाका खात्री आसा ट्रायबलाचो विकास करता आसतना तुम्ही फक्त एक ट्रायबल ॲडवायझरी कमिटी ती आमकां वेगळी फक्त रिकॉन्स्टिट्यूट करपाची उरल्या हांव थोड्याच दिसां भितर तुमकां सगळ्या जाणांक विश्वासांत घेवन ट्रायबल ॲडवायझरी कमिटी ही फक्त रिकॉन्स्टिट्यूट जी आहा पळय न्ही ती जाता तितके बेगीन रिकॉन्स्टिट्यूटूय करता आमच्या सरकाराच्या मार्फत ट्रायबल कमिशन आसतलें ट्रायबल कॉर्पोरेशन आसतलें हे सातत्यात आतां वासू मेंगावकार आमचे तेजे अध्यक्ष आसात आमी सातत्यात म्हणजे पळयता की ट्रायबल भावा भयणी खातीर जाय तितक्योय गजाली ह्या ट्रायबल कॉर्पोरेशनाच्या वतीन म्हणजे वेगवेगळ्यो गजाली ज्यो जायो त्यो ट्रायबल कॉर्पोरेशनाच्या वतीन प्रोवायडूय करता हांव तितूंतल्यान डिटेल वचना तुमच्या समाजातल्या सगळ्या लिडरांक ह्यो सगळ्यो मागण्यो तुमच्या पर्यंत व्हरपा खातीर तांच्यांनी सातत्यात तेजो पाठपुरावो करचो आनी त्योय सगळ्यो सगळ्या लोकां पर्यंत पावोवच्यो तुमच्यो आशिल्ल्यो सगळ्यो 24 स्कीम सातत्यात तितूंत नवीन आणि आम्ही जशें म्हणटा की जसो बदल जाता त्या स्किमींनी बदल करप हे गरजेचे आसता म्हणजे घडये कदाचीत आतां आमकां तेन्ना फक्त आमकां सादेशें लोन घेवपा खातीर आमकां 2,00,000 रुपया विथ अ 2% रेट ऑफ इंट्रस्ट पण आयज तर म्हाजें म्हणणें आसा की ट्रायबल युवकांनी आपलो स्टार्टअप सुरू करचो आणि तो स्टार्टअप सुरू करता आसतना ताका जें फंड प्रोविजन करपाक जाय ते आमच्या ट्रायबल कॉर्पोरेशनांनी करपाची गरज आसा ते आमी तुमकां करपाक सोदता म्हणून जशी इनोव्हेशन ॲडवान्स आणि टॅक्नॉलॉजीचो यूज आज आमच्या ट्रायबल भावांनी करपाक जाय हांव खरोखरूच तोखणाय करता म्हणजे खूप बऱ्या पद्धतीचो हो कार्यक्रम तुम्ही एक ऑर्गनायझ्ड पद्धतीत जी प्रेरणा यात्रा जी काणकोणांतल्यान सुरू करून पुराय ट्रायबल भावात तुम्ही ट्रायबल भागात भोंवडयली आणि त्या ट्रायबल भागात तुमच्या सगळ्यांनी म्हणजे एकत्र हाडपा खातीर तुम्ही हेजो खूप बऱ्या पद्धतीत हेजो अवेअरनेस केलो लोकांक एकत्र रित्या ह्या कार्यक्रमांक हाडले आणि प्रकाश वेळी बाब म्हटलं त्यांच्यांनी खंयच्याय एखाद्या समाजाची संघटना आपली 20 वर्सां सेलिब्रेट करता आसतना येदो व्हडलो कार्यक्रम करप हे गोयच्या इतिहासात पयलेच फावटी आसा हांव तुमचे खूप खूप अभिनंदन करता तुम्ही आपल्या समाजाच्या विकासा खातीर सातत्यात वावुरता आसतना सगळे एकसंध जावन हो कार्यक्रम घडोवन हाडटा आणि वयता आसतना हांव माननीय मोदीजीचे आत्मनिर्भर भारत हे स्वयंपूर्ण गोंयात कन्वर्ट करता आसतना ह्या स्वयंपूर्णतेकडे खऱ्या अर्थात आम्ही म्हणता की नेचराकडे सगळ्यात जर लागी असत आणि अंत्योदय तत्वाचेर जर कोण असत जाल्यार आमचे ट्रायबल भाव खूप मोठ्या प्रमाणात गोयच्या स्वयंपूर्णतेत तुम्ही भाग घेत असात गोयच्या गोयच्या ह्या निसर्गाकडे गोयच्या ह्या सैमाकडे म्हणजे ते पेडण्यापासून काणकोणपर्यंत असतले किंवा सत्तरीपासून दाबोळीपर्यंत असतले वेगवेगळ्या भागात थंय रावता तुम्ही ह्या निसर्गाची पूजा करता तुमचो प्रत्येक सण तुमचो प्रत्येक उत्सव हो निसर्गाक पूजनीय असता हांवें लागच्यान पळयला कारण म्हज्याय भागात हांव तुमच्या मदीं रावता तुमच्या मदीं वेगवेगळ्या सणां वयता वेगवेगळ्या उत्सवाच्या निमित्तात वता बट खरोखरूच हांव तुमच्या सगळ्या लोकांचे खूप खूप अभिनंदन करता तुम्ही करीत असलेले या निसर्गाची पूजा ही अशाच पद्धतीत जावची आणि या गोयच्या स्वयंपूर्णतेत गोयच्या उदरगतेत
आज पर्यंत तुमचा वाटो असा तो हजायपेक्षा अशाच पद्धतीत गोयच्या उदरगतीत तुमचा वाटो असो हे तुमच्या लागी मागता आणि परत एकदा हांव तुमच्या सगळ्यांचे अभिनंदन करता। म्हाका वता वता असताना फक्त एकदाच तुम्ही सगळ्यांनी घोषणा दिवची हे तुमच्या लागी मागता। परत एकदा आपल्या मोबाईलची लाईट पेटोची आणि म्हाका माझ्या घोषणेक तुम्ही सगळ्यांनी वाव दिवचो। भारत बदागे, भारत बदागे, वंदे वंदे। देव बरे करू।